परतून इलिगली स्पीड ब्रेकर घालपाचें काम चालू आनीक परतून हायवेचेर स्पीड ब्रेकराचें परमिशन आसून सुद्दां परत हायवे ब्लॉक केला आनीक परतून स्पीड ब्रेकर घालपाक सुरवात जाल्या आनी आमी तरी बॅरिकेड्स आहा ती सायडी काडपाक लागल्यात. हाजें खंय कायद्यान परमिशन अजून दिली ना जाल्यार परत घालता आनी काडटा कित्याक काय म्हूण लोकांनी मोठो प्रश्न केला. NH-66 हायवे मडगांव टू कारवार. परमिशन ना स्पीड ब्रेकर घालपाचें आनी तरी आसतना काम चालू. बॅरिकेड्स घालून रोड ब्लॉक केल्लो आसा आनीक गांवच्या लोकांनी कित्याक लागून रोड ब्लॉक केल्यार रोखडें तांचेर FIR रजिस्टर जाता जाल्यार ह्या लोकांचें कित्याक जायना म्हूण तितलोच गंभीर प्रश्न आतां परतून आयला. म्हाका पयलींच रेजिडेन्शियल हिंगाचे लोकांक समज सांगलें तेन्ना आमी इमिजिएट येयले तेन्ना पळोवपाक गेल्यार आमी घालताले. एक विचारलें तुमचे कडेन परमिशन आहा तो म्हणटा ना परमिशन हितून ना बाकी सगळी परमिशन आहा तेन्ना मेन परमिशन आहा तें तुगेलें तुजे कडेन ना तर तुमी खंयचे एजन करता काय म्हणल्यार मागीर आमी कन्सर्न डिपार्टमेंटाचे AE आहा ताकाय फोन केलो. AE म्हणल्यार अशें तुगेलें इलिगली म्हणल्यार हें करता तुमचे कडेन म्हणल्यार कितें इंटिमेशन आहा काय परमिशन आहा तेंचे कडेन तो म्हणपाक खंयचेच परमिशन इश्यू केलें ना तांकां. जाल्यार हांव म्हणटा हांकां खंयचे कोणा कडल्यान तुगेलें इतलें हें मेळटा की तुगेलें हायवे ब्लॉक करपाक. हायवे ब्लॉक आनी हायवे ऑब्स्टकल करता जाल्यार हेंचेर खरें म्हणल्यार तुगेलें FIR जावपाक जाय पूण खंयचे डिपार्टमेंटाचेर एक्शन घेयना. आनी हें आतां जाल्लें ह्या कारणान तुगेलो आतां हिंगच्यान आमचो बॉर्डर जी आहा 5 किलोमिटर पयस आहा ही आख्खी आमकां रेजिडेन्शियल एरियाक तुगेलो डेली अशें करून तुगेलो त्रास भोगपाक पडटलो. फाट डॅमेज तुगेलो पळय तुगेलो गाडी डॅमेज फुडें हेचेर खंयच कोणाक पडोन गेल्लें ना काय कितें. आनी हें आमी कंप्लेन दिवन रावप आमी येवन रस्त्यार रावप आनी तुगेलो हेमी एक्शन कितें घेवप पुलीस कितें करता हायवे डिपार्टमेंट कितें करता. आतां हायवे कितें जालें तेन्ना म्हाका आपूण काडपाक लायता म्हूण सांगलें ताका आनी सोमाराक दुसरी आपूण ते रमलोक बेश्टी घालपाक लायता म्हूण सांगलें पूण हेंचे कडेन कसलीच परमिशन ना. पयर गालजीबागान कांय नुस्तेकार नुस्तें मारपाक गेल्ले आनी ते नुस्तें मारपाक गेल्ले ते ना जाले आनी प्रशासनाचें हलगीचपणां आनी लेट काडटात म्हूण काही लोकांनी 5 मिनटां खातीर हायवे आडोवन दवरलो. तो 5 मिनटां खातीर हायवे आडोवन दवरलो म्हूण तांचेर आतां हायवे आडयला म्हूण तांचेर कंप्लेंट घाल्या. जाल्यार शेळी म्हणटा त्या गांवांत 3 पाटी हायवे आडोवन स्पीड ब्रेकर घाले आनी 3 पाटी काडले आनी प्रत्येक पाटी ट्रॅफीक जाम जालें लोकांक प्रॉब्लम जालो जाल्यार हांचेर कित्याक FIR जायना. कशें आहा तुगेलो गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी तेंचेर कशें तरी एक्शन तेजेर आहा. गव्हर्मेंटाक म्हाका दिसता तेमी तुगेले गव्हर्मेंटाक कॉन्फिडन्साक घेवनूच करता इलिगलची कामां आहा ती. आयज आमचे तेन्ना पयर आमी गेले तेन्ना आमी कित्याक लागून गेल्ले आमी लोकांक थंय तुगेलो त्रास जाता लोक आमचो कोण आहा कोण एक्शन घेना म्हण तेन्ना आमी रस्त्यार देंवले म्हणटा मागीर 5 मिनटांक लागून तुगेलो बंद केलो म्हणटा म्हणजे आमचेर FIR घातला. आनी आयज हेजें हेच व्हडले ऑब्स्टकल्स हाडटा हेजे व्हडले तुगेलो लोकांक त्रास करता जाल्यार तेंचेर कित्याक FIR जायना. हातून आमगेली ऑथॉरिटी तांकां मेन अशी दिसता 101% ऑथॉरिटी मेळोन आहा म्हूण तेंगे इतले काबस्ताद जाता नाल्यार कोणाक इतले काबस्ताद जायना तुका असलें हें करपाक. आतां हायवे जेन्ना ब्लॉक करता तेन्ना जर तांकां अधिकारूच ना जाल्यार तांगेले कायद्यान कॉन्ट्रॅक्ट कॅन्सल करपाक जाय कारण ते कायदो हातान घेवपाक लागल्यात आनी वयल्यान तांची जे उलोवपाची पद्दत आसा ती रफ आसा. तुमकां कितें दिसता. तांकां बाय मंडे म्हाका येयन सांगला आपूण हिंगा सायटीर येता कित्याक फाल्यां हॉलिडे आहा आपूण सायटीर येता तुकाय आपयता आनी कितें आहा तें आमी हिंगाचे तुगेलो इश्यू सॉर्ट आवट करया. आनी तांकां सांगल्या तेंचे कडेन परमिशन ना जाल्यार तुमी बंद करचें आमकां हिंगा गांवच्या लोकांक त्रास करचो न्हू. गोंय घाणाक दवरला काय कितें असो प्रश्न गोंयांत वारंवार येता आनी आयजूच झेडपीचें इलेक्शन जालां. खुबश्या लोकां कडेन हांव वचून उलयलो ते म्हणटात वोटींग करपाक भंय दिसता आनीक वायटूय दिसता म्हूण. तर कित्याक जेन्ना आमी गोंयचें उज्वल कितें तरी जावं गोंयचें भविश्य उज्वल जावं आनी गोंय आमचें नंबर 1 जावं म्हूण आमी वोटींग करतात. पूण वोटींग जावन कोण तरी निवड येता आनी रातोरात ह्या पक्षांतल्यान त्या पक्षांत वतात आनीक उडी मारपाचो सिलसिला चालूच उरता.
गोंय आयज आमचें उरलें ना. हांगा जो टोल बूथ घाला हो टोल बूथ घाला हो भायल्या मनशांनी घाला आनी तांकां आमची ऑथॉरिटी जी आसा ती तांकां सपोर्ट करता काय कितें म्हूण एक मोठो प्रश्न. हांगा शेळी म्हणटा त्या गांवांत 3 फावटी स्पीड ब्रेकर घाले आनी ऑब्जेक्शन दितरी 3 फावटी स्पीड ब्रेकर काडले आनी आयज परतूच स्पीड ब्रेकर घालताले. आमी येवन हांगा विचारल्यार तांचे कडेन परमिशन ना आनी परमिशन नासतना सुद्दां ते येवन इलिगली हांगा स्पीड ब्रेकर घालतात. PWDच्या एक अधिकाऱ्याक फोन करून विचारलें तर ताणें सांगलें तांकां आमी परमिशन दिली ना म्हूण. तरी आसतना गोंयांत असे प्रकार घडटात. तुमी आयज पळयलां खंय तरी शेकां इलिगली, खंय तरी बिल्डींग इलिगली, खंय तरी टोल इलिगली आनी इतले आसून त्या मनशांक सपोर्ट जाता आनी गोंयकारांक सपोर्ट मेळना. आयज तो म्हाका परत विचारता तुमचें नांव कितें, तुजें नांव कितें. विशांत प्रभू गांवकर म्हणल्यार परत विचारता. हाजे वयल्यान म्हजी कंप्लेंट खंय वयर पावपाची आसा काय कितें म्हणून म्हाका एक डावट जावचें. कारण आयज आमी गोंयांत पळयतात की इलिगली कोण तरी करता आनी जर ताका विचारूंक येत जाल्यार ते एक वेळार हल्लोय करतात किंवा तुमचें नांव बरोवन खंय तरी धाडून दितात आनी तोच प्रकार आयज हांगा घडला. आनी हे इलिगली जें चल्लां हाका खतपाणी कोण घालता म्हणून लोक आतां प्रश्न करपाक लागल्यात. आयज जर आमी गोंयकार वचून जर खंयच्या दुसरी स्टेटीन इलिगली जर अशी करत जाल्यार आमकां बांदून घालून मारतले किंवा आमचेर व्हडली कारवाय जातली. पूण आयज गोंय अशें जालां की खुले आम सगळे जाम अशी परिस्थिती जाल्या. जो गोंयांत येता तो धाराईर करता, जो गोंयांत येता तो करोडांनी रुपया जोड वता आनी गोंयचें नांव खंय तरी वायट जाता. ताका लागून आयज लोक मागतात की हे काणकोणां जें घडलां हाची चवकशी ताबडतोब जावची आनी दूध का दूध पानी का पानी जावचें असो आतां लोक डिमांड करतात. हे गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार काणकोण.